लाईन सुयो काढल्या सुयेत काढले अख्खे. म्हणजे ते काय ना ते तुला अर्थ नाही कवा तो गेलो त्याला तर गोड लागत असते सर्व लाईन दिली पुढे सुयो मधली हय मेरे सोप सोडली सगळे हय रे तोच सांगा एवढे आणि काहीतरी नाटक चालता रे विना गेलो काय रे ना ना गणपती वाटेने त्याच वाटेने आमच्या वाटेने तेवढं तुमच्या वाटेने चढलो कडशेर चढलो रात्री जवळजवळ 2 सुमार घरान म्हणजे आमचो पप्पा असलो तो न्हिदलेलो तो काय आवाज येता म्हणून तो भायर येवन तेणी ताका दिसला की गाडी कोण तरी गाडी आमच्या आमचो चुलत भावा त्याची एक गाडी पार्क केल्ली आसली ती कोण तरी उखलता आनी आपटता कोण तो कळना म्हणटकीर तेणी म्हाका उठयलो आमी भायर येवन पळयता जाल्यार हत्ती मोठो हत्ती उबो आसा आनी तो उखलता गाडी आनी आपटता डॅमेज केला तेची गाडी म्हाजी गाडी आसली ती बी तेणी डॅमेज केल्या आनी एक आमचो गांवचो आमचोच एक नेबर आहा तेची गाडी पयली तेणी डॅमेज केली आणि त्याशिवाय कवाथ आमचो आसा लोकांचे कवाथ ते उडयले फुडें लोकांचे परत उडयले म्हणजे तो तोरशा गांवांत आसलेलो तोरशाच्यान तो राती तामोशा पावलो तामोशाच्यान तो कडशी नदी जी आमची आसा न्हंय ती क्रॉस करून सकयल एक्चुली पुलीस आसा त्यांची नाकाबंदी चालू आसलेली हांव लेट येयल्लो तेन्ना ती नाकाबंदीक पुलीस आसलेले पण तांकां तो दिसोंक ना मातसो सकयल्यान येयलो तो आनी ही जी मच्छ्यान एक आमची पांयवाट आसा आनी मदीं फुडें रस्तो आसा त्या सरळ मार्गान तो जे जे कितें वाटेक ताका त्रासदायक दिसता ते उडयले आनी म्हाका दिसता गाडये पळोवन तो डिस्टर्ब जाता असो दिसता कारण ज्या अर्थी तो हांगासर हें करतालो
त्या प्रमाणे म्हाका दिसता की ताका व्हायट कलर तो रेड कलर तेतून तो खंय तरी मातसो हें जालो डिस्टर्ब जालो आनी ताका लागून तेणी ते डॅमेज केले आनी भायर सरून जेन्ना आमी ताका म्हणजे लोक काळोख रातचो वेळ न्हय सो हांवें पर्सनली जेन्ना ताका म्हणजे हें केलो धांवडायलो तेन्ना तो गेलो फुडें म्हणजे आंगार बीन तसो येवंक ना म्हणजे मनशाक वायलण जायना तो पूण वेहिकलाक कित्या खातीर तरी तो डिस्टर्ब जाता पण हें सगळें पयल्या नंतर एक लक्षांत येता की हो जो खेळ चल्ला ह्या खेळ खंय तरी थांबपाक जाय तेचो वायट हे अंत जावपाक जायना आनी ताका लागून आमच्या माऊली देवीच्या कृपेन हांगा तरी आजून गांवांत आमच्या काय व्हडलो तसो म्हणजे जी नुकसाणी सोडली जाल्यार मानव हानी तरी जावंक ना पूण हेची जावची न्हय हेका लागून आमी म्हाका दिसता पयलीं आमी बायट दिल्लेली फाटल्या फावट 2 म्हयने आतां जाले हे सगळे प्रकार चालू आसात महाराष्ट्रान सबंद नासधूस केली परत आतां गोंयान पावलो आनी खंय तरी हत्ती मरतलो किंवा मनीस मरतलो ही वायट पळोवप खरेंच वायट दिसता मनुष्य हानी जावंक जाय त्या प्रमाणे प्राणी हानी जावंक जाय खूब लोक प्राणी प्रेमी आसात तो मेल्या नंतर मागीर धांवन येवन त्याचो काय उपयोग जावचो ना सो ताका लागून आतां येवन तो बाबडो आसा सर त्याच्या कळपान व्हरून ताका परत सोडप ही खरी तेची तरतूद जावंक जाय कोण म्हणटालो आनी खंय वनतारान व्हरता आनी खंय व्हरता पेपराचेर जालें खंयची हितूंतल्यान मैसूरच्यान टीम येता गोवा गव्हर्मेंटानूय सांगलें पण हें अशें न्हू आमी सरकार पक्षान जरी आसले तरी सरकारान ही दखल घेवप खूब अत्यंत गरजेचें आसा वन मंत्री आसतलो हेकाय आमी ह्या माध्यमांतल्यान रिक्वेस्ट करता की फाल्यां सकाळीं खंय तरी अनर्थ जावचो न्हय आमी हालींच पळयलां की बेकायदेशीर वायू उत्खनना खातीर लोकांनी कायदो हातीन घेतलो तसोच खंय तरी आतां प्राण्यां खातीर लोक कायदो हातीन घेतले आनी त्या प्राण्याचोय बाबड्याचो जीव वचत अशी गोश्ट जावपाक जायना हेच्या खातीर तेंच्यांनी दखल घेवप अत्यंत गरजेचें आसा माननीय मुख्यमंत्री जे आसा एग्रीकल्चर मिनिस्टर आसात ते प्रमोट करतात बऱ्यापैकी शेती बिती पण हे जे जेन्ना तांकां पळयता तेन्ना तेंच्यांनी हेचेर ताबडतोब दखल घेवप एक्चुली गरजेचें आसलें आनी म्हाका खात्री आसा की ते निदान आतां तरी ते तेचेर दखल घेतले आमचे आमदार आसात तांच्या नजरेक आमी हे गोश्टी हाडून दितले तांच्यांनी हेचेर दखल घेवपाकूच जाय कारण लोकांक हांगासर त्रास जावपाक लागलेलो आसा आनी लोकप्रतिनिधी म्हणून आमी बी आतां खूब वेळ तोंड बंद करून रावंक शकनात आमकांय लोकांचो विशय हो मांडचोच पडटलो आनी ताका लागून जो पर्यंत हेचो निर्णय जायना तो पर्यंत आमकां हें अशें उलोवचें पडटलें गरज पडली जाल्यार लोकां बरोबर आमकां रस्त्यारूय देंवचें पडटलें आमची ती तयारी